म्हापशा बाजारात व्यवहार करपी गोंयकारांक आमी सतोवचे नात, कित्याक तर थंय बरीच वर्सां पयलीं सावन ते व्यापार करतात. हे काम तांच्या पोटापाणयाची सोय करपाचो एकूच मार्ग आसा, अशें म्हापशेचे पालिकेचे मुखेल अधिकारी क्लॅन मंदेरा हांणी सांगले. म्हापशा बाजारातल्या कांय भाजी विकपी बायलांक दुसऱ्या जाग्यार हालयल्यान ती आमचे कडेन आयली. तांकां पालिकेच्या अधिकाऱ्या कडेन बसका घेवन सुमार 21 जाणांक आमी जागा दिली, अशें आमदार टिकलो हांणी मुखार सांगले. आरडेक्सवा खातीर म्हापशेच्यान गौतम शिरोडकार. The inspector found that there were some extra vendors who came over there, and they were obstructing the place which is earmarked for the beef and pork stalls. But what I have done when His Honorable MLA, he spoke to me also on this issue, I have told the market inspector over there is to take care of the Goan vendors who are there and not to trouble them, not to harass them, because we have to protect our vendors and ensure that the Goan vendors who are there, who see this is a form of self-employment for them, it is their sole form of livelihood what is there, and I don't want any harassment or any suffering which is going to be imposed on the local vendors, not just from Aldona or Bastara or something, could be vendors, local vendors from any place, Hapsa people, the local, and they have been doing business over there for the last many years. Some of them probably are doing business there much before I was born also. भाजी आमचे भाजी विकपाचे सगळे आमचे बायल मनशे आयल्ले जाल्यार बायल मनशां त्याच्या ऑफिसान आपण दोन सुमार जाले आनी तांकां डिफिकल्टी खूब जाली की ते पयले बसले तांकां ती तांच्यांनी तांकां डिस्प्लेस केले इमिजिएटली ताजी मिटींग घेतली आमचे कौन्सिलर बाब फ्रँकी कारोलो आपोवन आतां आनी आमचे सीओ कळवलो क्लॅन मंदिरा ते कळोवन फ्रँकी कळोवन तांच्यांनी इमिजिएटली एक्शन घेतलें एज आमचे ते पोक आनी बीफ जो जागो ना त्या लायनीर सगळ्यांक अबावट 21 जाणांक आमी आमचे आल्दोनचे आमचे मयराचे आल्दोनचे सगळे ते भाजी आमचे गोंयकार नीज गोंयकार इतले वर्सां 35-40 इयर्स दे बीन देर त्या खातीर तांकां सगळे आमी परत विथ द हेल्प एन्ड सपोर्ट ऑफ अ सीओ क्लॅन मदेरा आमचे कावन्सिलर बाकीचे कावन्सिलर सगळे धरून आमी आयज तांकां परत आमी त्या जाग्यार बसयल्ले आसा.